नमस्कार. आम्ही आसा मालीम हांगासर आनी आमी पळयता जे पावसाच्या दिसांनी चडशे जे उदक सांठून उरता आनी मस्किटो ब्रीड जाता. तशेंच आमी आयज पळयता हांगा मालीम हांगासर जी एक ह्यो ज्यो डस्टबिनां दिसता तुमकां आमच्या फाटल्यान, ह्यो डस्टबिनां भरपूर हांगा प्रमाणे ज्यो टुरिजम डिपार्टमेंट जे बिचार बी आशिल्ले ती मोडलेली डस्टबिनां हांगा हाडून हे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन दवरलेली आसा. आनी हांगासर तुमकां दाखयता हांव कशे तरेन मस्किटो ब्रीड जाता. हांगा भरपूर प्रमाणे मस्किटो ब्रीड जाल्ले आसा आनी अशेंच भरपूर हितून हे पळोवंक शकता कशे तरेन मस्किटो ब्रीड जाल्ले आसा हांगासर. आनी हे बारीक मस्किटोज तुमकां दाखयता कशे जाता ते हांगासर. अशें उदक सगळ्या कडेन सांठून उरलेलें आसा आनी भरपूर हांगा डस्टबिनां आसा ज्यो मोडलेली आसा आनी हांगासर हाडून तेंच्यांनी उडयल्ले आसा हे गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन टुरिजमाचे. आनी हांगासर इतले हांगासर जो लोक रावता हांगासर जे सायडीक घरां आहा तांकां सुद्दां जळारी भरपूर जालेले आसा हांगासर. आनी हे जे हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा पळोवचें कितें करता काय हेल्थ डिपार्टमेंट हे हितून अशेंच हांगाच न्हू बाकीचे हेजेर अशे तरेन आमी पळयत जाल्यार खूब कडेन अशे पावसाच्या दिसांनी मस्किटो ब्रीड जाता. सो हे जर कन्सर्न घेवपाचे हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी पळोवचें हे कितें जाता ते. आनी हे जाता तितले हे डस्टबिनां हांगासर आहा ती परतोवपाची नाजाल्यार हांगासरले शिफ्ट करची. कारण हांगा तूं पळोवंक शकता ह्या कोयरान कशी तरेन हे उदक भितर साठटा आनी तितून मस्किटो ब्रीड जाल्ले आसा. परत एकदां तुमकां दाखयता हे एरियाक कितलेच हजारांनी डस्टबिनां हांगासर आसा जी वेस्ट हेतून आसा. ही ती पळोवंक शकता कशे हजारांनी डस्टबिनां हांगासर मालीम हांगासर जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आसा तितूनच आसा. बट पळोवपाक गेले जाल्यार हितून जळारी भरपूर आसा आनी हितून जळारी आनी बाकीचे खूब कितें कितें आसा हांगासर कचरो कोयर भरपूर जाल्लो आसा. आमकां सुद्दां रावपाक मेळना हांगासर उबे इतले जळारी आसा. सो हेल्थ डिपार्टमेंट हेजेर लक्ष दिवचें अशें लोकांचे हांगा मागणी आसा जे हांगा लोक रावता तेंची. सो आमकां लोकांनी कळयलें हांगा अशे तरेन मस्किटो ब्रीड जाता आनी चड प्रमाणे मस्किटो हे पावसा दिसांनी भायर सरता. सो डेंगू मलेरिया ही हे वाठारान गेल्या फावटी वाडलेले. सो सद्या हे पळोवचें आनी सरकारानूय लक्ष दिवचें अशें तेंची मागणी आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.